नमस्कार. जिविता गोंडी ते हिताल आता पणगील पडला. सुनामी येवन पाड जाल्ल्या गांवा बरी. बाबाचो देंगणो, मायेचें पुरपुरें, ल्हान बाययाची किंकराट, आमायेचें रजार आतां कितेंच आयकना. रेड्यांचो स्वयंपाट, पेट्यांची घोंक. रेड्यांचो स्वयंपाट, पेट्यांची घोंक, कुंकडाचे करकरे, गायीचे आंबेवणे. ना, सगळें निशब्द. आतां कोसलोच्या वणोदीक सोडच्यो वाली, जलांत रास पडिल्ली खोली. पाक्या तावन भायर तिळचे पाक्कास. सगळेंच झरोन वचोन आसा सोकास. बांयच्या काट्याक पाळ सडला. बांयच्या काट्याक पाळ सडला. तळ्या उदकाक भीद मांडला. गोट्या जाग्यार फकत खावणी उरल्या. जलांतलो कुरीस सयत मातयेंत पुरला. जलांतलो कुरीस सयत मातयेंत पुरला. तें हिताल आतां पणगील पडलां. तें हिताल आतां पणगील पडलां. वेळा काळांत हें जिवीती झरलां. उबारलीं बांदपां कोसलोन गेलीं तरी. उबारलीं बांदपां कोसलोन गेलीं तरी भितरलो कावी आजून जिवस्स उरला. भितरलो कावी आजून जिवस्स उरला. देव बरें करूं.